नमस्कार, परत एक फावट आवाज गोयचो बुलेटिनान येवकार। हांव संजना काणेकर। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। बदल्यांचें सत्र सुरूच। प्रशासनात व्हड बदल। मारलकर, गडकर परतून गोंयांत गिते, यशस्विनी ओमवीर आनी यनाजी पाका हांची दिल्ली केली बदली। बेकायदेशीर गोमांसाची तस्करी करपाच्या प्रकरणात वाळपय पुलिशेन 70 केरी चेक पोस्टाचेर दोगांक केली अटक। वट्ट 400 किलो गोमांस जप्त। शिरगांव वाठारांतल्या खंड ब्लॉकांत साळगांवकर शिपिंग कंपनीन खणकाम केला सुरू। लयराई देवळाच्या भोंवतणी 150 मीटर जाल्यार दोणाच्या तळे भोंवतणी 80 मीटर बफर जोड स्थापन। खण आनी भूशास्त्र संचालकाची म्हायती। केपें शिरवय वाठारांत चलयेचेर हल्लो केल्ल्या प्रकरणात केपें पुलिशेन दुबावित आरोपीक केली अटक। दुबावितान प्रेम प्रकरणाक लागून चलयेचेर केल्लो सुरी हल्लो। कुंकळे महानगरपालिकेचो सर्व्हर जाला डावन। कर भरपाक आयिल्ल्या थळाव्यांनी उक्तायली तिडक। ऑनलायन पेमेंट करपाक मेळना म्हूण जालो बोवाळ। अन्न आनी वखदां प्रशासनाच्यो कारवायो सुरूच। कळंगूट वाठारांतल्या 14 आस्थापनांचेर घातली धाड। 7 आस्थापनांचेर केली कारवाय। आता खबरो विस्तारांत। शिरगांव वाठारांतल्या खंड ब्लॉक नंबर 2 साळगांवकर शिपिंग कंपनीन बेरेस्ताराक खणकाम सुरू केलां। ह्या वाठारांत पर्यावरणाची राखण करपा खातीर लयराई देवळाच्या भोंवतणी 150 मीटर बफर जोर जाल्यार दोणाच्या तळे भोंवतणी 80 मीटर बफर झोन स्थापन केल्ल्याची माहिती खण आनी भूशास्त्र संचालनालयाचो संचालक नारायण गाड हांणी दिली। We have started yet another mine today. From today onwards, it is operational. It is of Salgaonkar Shipping Company, that is block number 2, which is at Shirgaon Mine. So, as we had told you also earlier, with this new block, as of now, we have operationalized 3 blocks. First block was of Vedanta, which was operational. Second block was of Fomento, which was operational. That was block number 5. And this is the third block, which is operational as of now, which is at Shirgaon. And the other block of JSW, which is at Kudne. We have signed their MDPA. MDPA is nothing but the production agreement. After the production agreement, very soon we will sign with them lease agreement also. So out of 12, we will have 5 blocks totally operational. Lairai Temple, which was in block number 2 of Salgaonkar Shipping. We have taken an undertaking from Salgaonkar Shipping that from the outer wall of the temple there will be a buffer of 150 meters from New Lairai Temple. So within that buffer of 150 meters, they will neither do any mining activity there nor any sort of dumping there throughout the life of the mining lease. This clause we have also incorporated in the lease agreement, so that it is binding that Donachi Tali of Lairai Temple, that is falling in block number 3 of Bandekar, Rajaram Bandekar. So again, in this case also, we have taken an undertaking from the leaseholder that from that Donachi Tali, 80 meters from that Donachi Tali, there will never be any mining activity. And this clause we have also incorporated in the MDPA and also in the lease deed. अर्थसंकल्पान तरतूद करून लेगीत शेल्टर होमा खातीरच्या अनुदानाची रक्कम आडून दवरिल्ल्यान स्टेट प्रोव्हिडंट संस्थेन आझाद मैदानाचेर धरणे आंदोलन केले। आमकां भीक नाका, अर्थसंकल्पान जी तरतूद केल्या ते पयशे आमकां दियात, अशें ह्या संस्थेच्या वांगड्यांचें म्हणणें आसा। आमच्या हक्काचे पयशे आमकां मेळना जाल्यार फुडल्या सप्तकान हातीन कोट्ट्यो घेवन पणजेच्या रस्त्यांचेर भीक मागतले, अशी शिटकावणी तांणी दिल्या।
अर्थसंकल्पात तरतूद केल्ल्या अनुदानाची रक्कम मेळूंक नाशिल्ल्यान स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स संस्थेन बिरेस्तारा आझाद मैदानाचेर धरणे आंदोलन केलें. आमचें काम सामकें ना जाल्यार आमचेर सरळ बंदी घालात, आमकां कांयच फरक पडना. कितले फावट म्हणून पयशे मागपाचे? आमी भीक मागतात काय कितें? आमचे पयशे कित्याक काडून दवरल्यात अशे प्रस्नूय ताणें उपरासल्यात. तुमचे कडेन एक तर शेल्टर होम्स ना, तुमचे वन स्टॉप सेंटर आनी अनाथ आश्रमांची जाल्यार सामकीच वाड लागल्या. फुडल्या 2 दिसां भितर आमकां आमचे पयशे मेळनात जाल्यार पणजेच्या रस्त्यांचेर येवन भीक मागतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. The money is given in the budget, it has to be given to us. When are we going to get it? That we will go and ask the CM. Otherwise by next Monday, Tuesday, we'll have 200 people here and we'll be begging on the street. Today the kurti is only in 3 hands. None of the people have got the kurtis. We will take a parade in Panjim with the kurtis with 200 people and it will be a very bad Honorable CM has called us for a meeting tomorrow. We will place our issues in front of the Honorable CM. DYSP Tushar has been kind enough to get us an appointment, which we will get an appointment. Tomorrow we will meet the CM. We will tell him, we will remind him of whatever was assured to us, and we will tell him that we are unable to carry on beyond 31st May because we don't have the money. So as of now, all the ladies will be sent back. We'll also be going. We also don't want to hang around in the heat. हांगा भूर बी चड जाता, थोडे जावन मातशें स्ट्रेस जाला. सो फाल्यां रावतले आमी सीएमाच्या अपॉयंटमेंटाक. सीएमाक आमी सांगतले सगळे कितें आहा ते फॅक्ट्स एंड फिगर्स आमी फॉरवर्ड करतले. बँक स्टेटमेंट घेवन वयतले, ताका दाखयतले आमचे कडेन कितले पयशे उरला ते. आनी नेक्स्ट स्टेप, आय एम शुअर दॅट वी हॅव फेथ दॅट बिकॉज सीएम हॅज गिवन द मनी, वील मेक द ऑर्डर्स ऑल्सो टू गेट इट आउट टू अस. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयान हवामान खात्यान फुडले 3 दीस येलो अलर्ट जारी केला. फुडले 3 दीस वादळी वाऱ्यात सयत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. मजगती बेरेस्तारा, कुडचडे तशेंच सत्तरी तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी आडवेळ्या पावसान हजेरी लायिल्ल्यान लोकांची जिवाक मातशी थंडाय मेळ्ळी. गोंयांत फुडले 3 दीस हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला. फुडले 3 दीस वादळी वाऱ्या सयत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. तेच प्रमाण 15 आनी 16 तारखेर वाऱ्याचो वेग 40 ते 50 किलोमीटर इतलो आसतलो, जाल्यार 17 आनी 18 तारखेर वाऱ्याचो वेग 30 ते 40 किलोमीटर इतलो आसतलो. तेन्ना नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचे न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. हवामान खात्यान फुडले 3 दीस जे आसा ते येल्लो अलर्ट जारी केला आनी गोंयांत आतां खंय तरी पावसान हजेरी लावपाक सुद्दां सुरवात केलेली आसा ती आमकां पळोवपाक मेळटा. आतांच जर आमी पळयलें जाल्यार कुडचडे आनी सत्तरी भागांत सद्या पावसान हजेरी लायलेल्याची सुद्दां आमकां पळोवपाक मेळटा. जाल्यार फुडले 3 दीस म्हणजे 16, 17 आनी 18 तारखेक म्हणजे हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट दिला आनी उटंगराचो पावस तेच प्रमाणे वारो सुद्दां म्हणजे भयंकर असो वारो सुद्दां येतलो अशें सुद्दां सांगलेलें आसा. जाल्यार ताचे खातीर नुस्तें मारपी जे आसा तांच्यांनी खोल उदकान वचचें न्हू असो सुद्दां तांकां सुद्दां अलर्ट दिलेलो आसा. जाल्यार तांच्यांनी सुद्दां हाची जतनाय घेवची आनी फुडले 3 दीस जे आसा ते म्हणजे पावस येवपाक शकता जाल्यार प्रत्येकान आपली स्वताची जी आसा ती काळजी घेवची. कारण म्हटल्यार आतां आयजूच म्हणजे पावस पडपाक सुरवात जाल्लो आसा आनी फुडल्या कांय खिणा भितून सुद्दां पावस येवपाची शक्यता आसा. जर आमी पळयलें जाल्यार वातावरण सारकें पावस येवपाचें अशेंच जाला जाल्यार प्रत्येकान म्हणजे काळजी घेवची आनी फुडले 3 दीस जे आसात हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला. 16, 17 आनी 18 अशें येल्लो अलर्ट जारी केल्लो आसा. मजगती बेरेस्तारा, कुडचडे तशेंच सत्तरी म्हालांतल्या कांय भागांनी आडवेळ्या पावसान हजेरी लायली. ह्या आडवेळ्या पावसाक लागून वाडटे कालोरात लोकांच्या जिवाक मातशी थंडाय मेळ्ळी. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. एनआययूच्या 3 शास्त्रज्ञांनी म्हादय वळोवपाक दिल्ल्या अहवालाचो टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान निशेध केलो. ह्या अहवाला विरोधान टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान एनआययूच्या भायर आंदोलन केलें. ह्या 3 शास्त्रज्ञां मदलो डी शंकर हो कर्नाटकाचो आशिल्ल्यान ताणें आपल्या राज्याच्या वतीन अहवाल दिला असो आरोप टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान केला. एनआययूच्या शास्त्रज्ञांनी दिल्लो अहवाल दिशाभूल करपी आसा अशें मत पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकारान उक्तायलें. एनआयओच्या 3 शास्त्रज्ञांनी दिल्ल्या म्हादय वळोवपाच्या अहवाला विरोधात टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान एनआयओच्या भायर आंदोलन केलें.
म्हादयचें उदक वळोवपाक अहवाल प्रकाशीत केल्ल्या 3 NIO शास्त्रज्ञांचो टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान निशेध केलो. ह्या 3 शास्त्रज्ञांमदलो D. शंकर हो कर्नाटकाचो आशिल्ल्यान ताणें आपल्या राज्याच्या वाटेन हो अहवाल दिला अशी टिकाय तांचेर केली. गोंय सरकार म्हादय कर्नाटकाक विकपाचो यत्न करता असो आरोप टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान केलो. बजेट दवरता, काम चालू करता, सगळें जाता, कॉन्ट्रॅक्टर फायनल करता आनी गोंयचो सरकार आयज कर्नाटकाची बाजू आसा, कर्नाटकाचे जे त्याची सायड आसा ती स्ट्रॉंग करपाक लागून ह्या 3 NIO सायंटिस्टांक यूज करता आनी हे सायंटिस्ट यूज जातात आनी गोंयच्या मातये कडेन गद्दारी करता. हो कर्नाटकाचो सायंटिस्ट करता तो करता. गोंयान आयज जो चीफ इंजिनियर आसा प्रमोद बदामी हो खंयचो WRDचो चीफ इंजिनियर आसा जेका एवरी टायम हो BJP सरकार एक्सटेंशन दिता हो खंयचो? हो कर्नाटकाचो WRD जो चीफ इंजिनियर आहा होय कर्नाटकाचो, होय म्हादयची पाड घालपाक उठलेलो आसा, होय गोंयची पाड घालपाक उठलेलो आसा. हो NIO रिपोर्ट टेबल केला कोणाक दाखोव पासून ना. जेन्ना एप्रिलाच्या 28 तारखेक 2024 हो रिपोर्ट जालो, हो रिपोर्ट आउट जालो, पब्लीश जालो, एक्सेप्ट जालो आनी तो रिपोर्ट गोंय सरकाराक खबर ना काय कितें? हो व्हडलो प्रश्न आसा. कित्याक BJP सरकार गोंयानूय आसा, सेंटराक आसा. ही दोनूय डबल इंजीन मेळोन गोंय काबार करपाक सोदता आनी गोंयची जी जमीन आसा, गोंयचें जें उदक आसा हें सोंपोवपाक सोदता. गोंयकारांनी पळयलां जाल्यार NIOच्या शास्त्रज्ञांनी दिल्लो अहवाल दिशाभूल करपी आसा. म्हादय न्हंयचें उदक वळयलें जाल्यार गोंय तशेंच वन्यजीवांचेर हाचो दुश्परिणाम दिसतलो अशें मत पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकारान उक्तायलें. तिगूय शास्त्रज्ञ जे आसा हे अजिबात म्हादयच्या खोऱ्यान गेल्ले ना किंवा प्रत्यक्ष त्या वाठारांत कितें परिस्थिती आसा, जंगल थंय कशें आसा, एकंदर त्या जंगलाचेर कितें परिणाम जातालो, मागीर उदक जर वळोवन गेलें जाल्यार तेचे दुश्परिणाम जे आसा जाल्यार त्या रानटी जनावरांक कशें भोगचें पडटाल्यो ह्या संदर्भात तेंचेर अभ्यास करूंक ना. पूण हो विशय सध्या सर्वोच्च न्यायालयान असल्या कारणान त्या अहवालाचो व्हडलोसो परिणाम जावचो ना. पूण एकंदर लोकांची दिशाभूल करपाच्या नदरेंतल्यान हो जो अहवाल आसा तेचो वापर जो आसा हे कर्नाटक सरकार करताले आनी करीत आसा. वर्षा आश्वेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. जम्मू आणि काश्मीर पुलवामा जिल्ह्यातल्या नादेर गांवांत जाल्ल्या सुरक्षा दळ आनी दहशतवादींच्या चकमकीत 3 दहशतवाद्यांक ठार केले. हे दहशतवादी आतंकवादी संघटना जैश-ए मोहम्मद कडेन संबंधित आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयला. दक्षिण काश्मीरातल्या पुलवामा हांगच्या नादेर गांवांत सुरक्षा दळांनी सुरू केल्ल्या घेराबंदी आनी शोध मोहिमे दरम्यान ही चकमक सुरू जाल्ली अशें काश्मीर झोन पुलिसांनी सांगले. जम्मू आणि काश्मीरातल्या पुलवामा जिल्ह्यातल्या नादेर गावात जाल्ल्या सुरक्षा दळ आणि दहशतवादींच्या चकमकीत सुरक्षा दळाच्या जवानांनी 3 दहशतवाद्यांक ठार केले. हे दहशतवादी आतंकवादी संघटना जैश-ए मोहम्मद कडेन संबंधित आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयला. असिफ अहमद शेख, अमीर नजीर वाणी आणि यावर अहमद भट अशी ठार जाल्ल्या दहशतवाद्यांची नांवां आसात. पुलवामा जिल्ह्यातल्या त्राल भागात बेरेस्तारा सुरक्षा दळ आणि दहशतवाद्यांमदी ही चकमक जाल्ली. दक्षिण काश्मीरातल्या पुलवामा हांगाच्या नादेर गावात सुरक्षा दळांनी सुरू केल्ल्या घेराबंदी आणि शोध मोहिमे दरम्यान ही चकमक सुरू जाल्ली अशी माहिती काश्मीर झोन पुलिसांनी दिली. Security forces got specific information regarding the movement of terrorists in that area. Accordingly, cordon was laid off and it led to the ensuing of encounter between security forces and hold-up terrorists. So far, we have observed few bodies of terrorists. 3 bodies are observed, but operation is still going on at this moment. It will take some time to sanitize and conclude. So identities and affiliation could only be divulged only after that. 48 घंटे में 3 एनकाउंटर साउथ कश्मीर में हुआ. क्या ये उसकी तरफ इशारा कर रहा है कि पहलगाम हमले के बाद जिस तरीके से ऑपरेशन एंटी मिलिटेंसी जारी है उसी का हिस्सा है या ये क्या कर रहे हैं? This you can appreciate this is all out effort to decimate that terror ecosystem, and every terror organization which is operating, it is the swift resolve of the security forces to neutralize them so that things are kept under control. क्या पहलगाम हमले से इनका कोई डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कनेक्शन? Since I have told it is yet not concluded, it will take us some time to divulge their identities and affiliation. Only after that we will tell you at appropriate time. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV.
केप्यां शिरवय वाठारांत चलयेचेर हल्लो केल्ल्या प्रकरणांत केपें पुलिशेन दुबावीत आरोपीक अटक केल्या. अनंत कदम अशें अटक केल्ल्या दुबाविताचें नांव जावन आसा. अनंत हाका केपें पुलिशेन सांगली महाराष्ट्रांतल्यान धरलो. सोमारा 12 मेक अनंत हाणें एका चलयेचेर सुरी तोपून हल्लो केल्लो. प्रेम प्रकरणाक लागून ह्या दुबावितान चलयेचेर हल्लो केल्ल्याचे उक्ताडार आयिल्ले केपें पुलीस ताचो सोद घेताले. केपे पुलिसांनी तो एक्यूज आशिल्लो जो स्टॅबिंग केस आशिल्ली शिरवय वाठारांत घडलेली जे चेडवाचेर वार केल्ले त्या मनशाक अनंत कदम हेका अरेस्ट केल्लो आसा. फाटल्या 12 तारखेक सोमारा हो इन्सिडंट घडलेलो शिरवय वाठारांत जो कुंभारवाडा आसा शिरवय थंयचे एक काही अंतरार हो इन्सिडंट घडलेलो जेन्ना ती दोग जाण चली त्याची फ्रेंडा बरोबर वयताना हो ते गेलो. ज्या प्रमाणे पुलिसांनी म्हायती दिल्या तेंगेलो 15 दिसां पयलीं ब्रेकअप जालो आनी खंय तरी हे रागाच्या हेणें तो इन्सिडंट जावंक शकता अशें म्हायती मेळिल्ली आसा. आनी खंय तरी त्या इन्सिडंटा नंतर केपे पुलीस तेजे शोधा आशिल्ले. मागीर खंय तरी तांकां ह्या बद्दल म्हायती मेळ्ळी की तो सांगली वाठार जो महाराष्ट्र आसा थंय आसा. तेजे नंतर 12 तारखे नंतर ह्या शोधांक ते इन्वेस्टिगेशन करीत खंय तरी तेजो शोध काडपाक तांकां यश मेळ्ळें आसा. आनी 4 दिसां भितर तेणी जो स्टॅबिंग करून पळोवन गेल्लो अनंत कदम ताका अरेस्ट करून केपे पुलिसान हाडलेलो आसा. हांव गोमंतक TV खातीर केपेंच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकर. साश्टी मालांतल्या बेताळभाटी, कोलवा, पाणावले आनी वार्का वाठारांत उदकाचो व्हडलो प्रश्न प्रासिल्लो आसा. कांय वाठारांत भुंयगत वीज केबल घालपाचें काम सुरू आसा. मात ह्या कामा वेळार दरेक फावटी उदकाची पायपलायन फुटपाच्या घडणुकांनी वाड जाल्ली आसा. तशेंच फाटल्या 3-4 म्हयन्यां सावन उदकाची पुरवण उणी जायत चल्ला. पळयात पुराय बातमी. मे म्हयन्याक सुरवात जाल्ल्या सावन गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान उदकाची समस्या वाड जाल्ली आसा. हातूंत भुंयगत वीज केबल काम करतना दर फावटी उदकाची पायपलायन फुटिल्ल्याच्यो एक घडणुको उक्ताडार येत आसा. साश्टी म्हालांतल्या बेताळभाटी, कोलवा, बाणावले आनी वार्का सारक्या दर्यादेग वाठारांतले थळावे उदका खातीर वळवळे काडटा. पयलीं केन्नाच कोलवा वाठारांत उदकाचो प्रश्न निर्माण जावंक नाशिल्लो. मात फाटल्या 2-4 म्हयन्यां सावन उदकाची पुरवण जावपूस बंद जाल्ली आसा. नळ आसा पूण नळाक उदकाचो थेंब लेगीत येना अशें थळाव्यांचें म्हणणें. 2-3 दिसांनी उदक आयलें जाल्यार उदकाचो दाब कमी आशिल्ल्यान पंपान उदक भरचें पडटा अशें थळावे सांगता. सरकारान वेगवेगळ्या प्रकल्पाक मान्यताय दिल्ल्यान उदकाचो प्रश्न निर्माण जाला अशें थळाव्यांचें म्हणणें. We are facing water shortages over here. People who are relying on the PWD, the water line, you do not get enough pressure of water. There is water coming, but it's a trickle very often. Mostly in the night you do get some pressure, but during the day there's not much pressure in water. So there is less water, and that is not a good sign. But I would say that is a sign of how things are going to be now for us in the future if everything continues the way it's going. This destruction continues in this way. I'm living here since 2003, and since then we never ever had problems with water. It is now in the last over 4 months that almost every second, third day there is no water in the tap. The water is not rising to the first floor. We had the tank which was always full. Now that tank doesn't get, because the water is literally trickling into and it doesn't go into rise up. We'll have to put a pump and push the water up if we have to. The government of Goa should be very, very conscious of the fact that residents all around Goa are facing scarcity of water. If one monsoon is delayed, we cannot imagine what will be the situation in Goa. The number of hotels are increasing, the number of guest houses are increasing, and the government is not even aware how are they going to supply water to the existing residents. So-called unsustainable development has caused utter destruction. Our lives are going to be
only worse in the days to come. साश्टी म्हालान उदकाचो प्रश्न फाटल्या 2 ते 2.5 वर्सां सावन प्रलंबीत आसा. पंचायत उदकाचो प्रश्न सुटावो करपाक यत्न करीत आसा, तरी लेगीत ग्रामस्थ पंचायतीकूच जापसालदार समजता. पंचायती कडेन कसलोच निर्णय घेवपाचो अधिकार ना. सगळे अधिकार उदका स्त्रोत खात्याकूच आसा, अशें बेताळबाटी उपसरपंच लिमिया डायसाचें म्हणणें. We really have no answer to this question because we've tried to address this problem by departmental letter करून about how to tackle it. Atas no last year, I think from the beginning of our term, years back. So we've been writing letters, but we have been receiving no response. There is no pressure. People who have, when you get water also, they must be barik sark and very slow. It doesn't reach up the sides. So this is a big issue, and what can Panchayat do about it? What we can do is write to the departments. They are supposed to take action on that, but they are misworded. So केन्नाच्यान तुमकां असो प्रॉब्लेम? This problem has been going on for over about 2.5 years, but it's more prominent now. As per the Panchayat Raj Act, it is the duty of the Panchayat to see that the villages have water and the basic amenities like the water, the light. But now that right has been taken away and given to the water department. But still the people, they blame the Panchayat body, they don't blame the department. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. चिकन सेंटर, हॉटेलां, रेस्टॉरंट सारख्या हेर आस्थापनांचेर धाड घातली. सुमार 7 आस्थापनां बंद उडयली अशी माहिती मुखेल प्रशासनाच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. पळयात पुराय बातमी. अन्न आणि वखदां प्रशासनान म्हापशा वाठारांतली 5 चिकन सेंटरांची पळोवणी केली. या 5 सेंटरांनी नितळसाण नाशिल्ल्यान ती बंद उडयली आणि सुमार 5,000चो दंड दिलो. तशेंच बेकायदेशीर रितीन पेप्सी विकपी आस्थापनाचेर धाड घालून 250 बॉक्सां जप्त केली अशी माहिती अन्न आणि वखदां प्रशासनाचे अधिकारी टिचर नोरेन हांणी दिली. तिगान सांगला ओवरऑल आयज एक स्पेशल ड्रायव्ह आमी केल्लो आसा आनी आयज 2 टिमी भायर सरून मोठ्या प्रमाणान आमी हे इन्स्पेक्शन्स केल्ले आसा आनी वेगळे वेगळे तरेचे बिजनेसीस जावं चिकन सेंटर्स जावं रिटेल हॉकर्स आनी तशेंच रेस्टॉरंट्स हे सगळ्यांक आमी चॅक केल्या आनी एकूच आमी ऑब्जेक्टीव घेवन आयिल्ले आसा की सगळ्यांनी जे आसा हे हायजिनीक ऑपरेशन्स करचे आनी हेंचेर जो एक्शन घेतला तो पळोवन जे बाकीच्यांनी आसा तेणी सुओ मोटो करेक्शन करचें, अशें रावचें न्हू की FDA हेच्या मागीरच आमी क्लीन करतले. सो आमी परती हे मेसेज पास करता, कित्याक हो जो आमी हातीन घेतलो ड्रायव्ह आसा हो चालूच उरतलो आनी फुडल्या ज्या आमी 7-8 म्हयन्यांनी या 6 म्हयन्यांनी सगळे हे कवर करतले. प्रत्येक बीच बेल्ट जावं आनी दुसरे आमचे तालुका जावं हांगा आमी आतां स्टार्ट केल्ले आसा आनी सगळ्याक हे कवर जातले. सो ही एक मेसेज आमी पास करची. एक तर चिकन शॉप्स जे आसता तांकां FDAचो रेजिस्ट्रेशन लागता, सो ते तेंचे कडेन नासलेले आनी तेंचे जे हायजीन कंडिशन आसलेले तेवूय खूब पुअर आसलेले. सो त्या कारणां खातीर तांकां आमी इमिडिएटली बंद केला आनी बंदूच न्हू तांकां फायनूय घातले. हांवें अंडर सेक्शन 69 कंपाउंड करून 5,000ची फायन घातलेली आसा. टोटल आमी 14 शॉप्स, चिकन शॉप्स आमी 5 बंद केले. बाकीचे दुसरे आसा ते रेस्टॉरंट्स ही बंद केल्ली आसा. म्हापसा उपरांत अन्न आणि वखदां प्रशासनान कळंगुटे वाठारांतल्या 14 आस्थापनांचेर धाड घातली. सुमार 7 आस्थापनां बंद उडयली. तशेंच गुटखा आनी तंबाखू लेगीत जप्त केले अशी माहिती संबंधीत अधिकाऱ्यांनी दिली. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत अन्न आनी वखदां प्रशासनाची मोहीम सुरूच आसतली अशें ताणें ह्या वेळार सांगलें. आतां आमी कलंगूट आसा, कलंगूट आमी आतां आयिल्ल्याक आमी जवळ जवळ 17 आस्थापनां आमी चॅक केल्ली आसा. 14 आनी ह्या 14तली 7 जी पळय आशिल्ले इटरीज ती सामकी म्हणजे दे वर नॉट कंप्लायींग टू शेड्यूल 4 आनी सामकी म्हणजे परिस्थिती सामकी वायट आशिल्ले कारणान ते 7 जाणांक आमी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्यात क्लोज डावन करपाचें आनी आमी ते 7 आउटलेट्स आसा आमी ते बंद केले. फुडले 7 जाणांक तांकां इन्स्पेक्शन नोटीस सर्व केल्ली आसा. ज्यो डिस्क्रिपन्सीज आसा तांकां नजरेक हाडून दिल्ल्यो आसा आनी तांकां एक 48 तासाचो प्रास दिल्लो आसा, विथीन वीच तांकां सांगला की ताणें ते कंप्लाय करून आमच्या ऑफिसाक हाडून दाखोवच्यो. म्हणजे 7 बंद केल्या तांकां इन्स्पेक्शन नोटीस दिल्ली आसा. जो पर्यंत त्यो व्हेरीफाय जायना तो पर्यंत चालू करपाक दिवचें ना. स्नेहा होसोटीकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.
आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता. रोखडेच 1 वरांचेर पळोवया लंच टायम बुलेटीन. तो मेरेन पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. पुस्तक वेडा माणूस हा आपल्या आजच्या मुलाखतीचा कन्सेप्ट आहे, संकल्पना आहे. पुस्तक आणि वेडा हे आजच्या काळामध्ये या विषयावर जर कोणी बोलायला लागला तर लोक वेड्यात काढतील. एवढेच सगळे पुस्तकं ही जवळजवळ आता कालबाह्य झालेली आहेत. लोक पुस्तकं हातात घेत